जेजू नजारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आनी आपले सवंय प्रमाणे सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस बाकणालाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयताना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें, ताणें म्हाका अभिशेक केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक कुत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें मजतीचें वरस कळीत करूंक ताणें म्हाका धाडलां. आनी पुस्तक कोडून ताणें सेवका कडेन परत दिलें आनी बसलो. देवस्थानांत आसलेले समेस्तांचे दोळे ताचे लायलेले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्री गीत जें तुमी आतां आयकलां आज तें खरें जालां. वैभव भिणानो, जें मिसांव जेजूचें तें मिसांव आमचें दर एकल्याचें. सर्वेस्पराचो आत्मो आमचे दर एकल्याचेर आसा. आमच्या बावतीजमा दिसा, आमच्या क्रिस्मा दिसा तुमकां फावो जाला. होय, गरिबांक बरी खबर दिवंक, आमी तांच्या आदाराक पावूंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, तांकां ताळो ना तांचो ताळो आमी जावंक जेजू आमकां उलो करता. कुड्ड्यांक नदर दिवपाक आमचे कडेन कडेन व्हडली मिलागिरी जायना जायत. बाबड्यानू आमच्यान दुसऱ्यांक आदार करूं येता, जांकां कोण ना, जांकां म्हज्या आदाराची गरज, हांवें तांकां आदार करूं येता. म्हणटच हेंच आमी करुया.